आनी नवें जेवताना आमची दोळ्यान दुकांय भिजलीं तशें म्हणून तांची दोळ्यांची दुकांय भिजिल्लीं दुकांय त्या खागदार आसलीं म्हळ्यार खागा दिल्ली थंड जातालें पुरें खागदां बरोवन दवरचें पयल्यान तर बेंजार केल्ली कणशी हाडन त्या इल्ल्या लेटरान घालन ती शितांक हाडना आमी ती आणटून जी येदो मुसो कोण जल्मोंग ना ताका कश्ट गुत्तनात आनी कोण आमकां सांडून गेला ताकाय कश्ट गुत्तनात पूण आमकां हांगासर कोण आमी हांगा आसा आमकां कश्ट गुत्तात ह्या गांवांत आयल्या उपरांत म्हाका बघलें की फिरगज म्हणलें कुटांब आसा ते कुटुंबाचे सांगता मेळटा तो संतोष वेगवेगळोच चार बतां घालून सेलो टेप अशें चार बतां मेजून दवरचीं टेप मारचें तें घालून इनलँड लॅटर धाडटा तें कितले तरां फुलां घरां घरांनी थोड्याच्या इतलांत आमी सोरणी हाडिल्ली आसात फुलां जाल्यार मरी मागीर गोत्ताले रे आमी आमकां बक्षितल्ली ती आनी कागात पुता कुटुंबाच्या संद्या सांगाता मेळोन नवें जेवा म्हणून मोगान बरयल्लें बोगणांनी बरयल्लें कागात आसले नवें आसले पूण देव बरें करूंक म्हणून पप्पा नातिल्लो तुमकां सुमेस्तांक नमस्कार जून जुलय ऑगस्ट म्हयनो जून जावन येताना आमच्या गांवची पृथ्वी सगळी पांचव्या पणान भरता रूख झाडां माड माडयो शेतां भाटां पांचवी साडी न्हेसल्ल्या नारी बरी सोंपता ह्या जून जुलय ऑगस्ट म्हयन्याचे पावसा तेंबे तरण्या आंकऱ्यांचेर कोंबऱ्यांचेर पडटना तांचे भितरी बंगे जल्मण येतात आनी हे बंगे फुलां जावन हो फुलांचो परमो सगळ्या गांवार विस्तारतना आमच्या गांवांत फेस्तां सुरू जातात आनी त्या फेस्तां पैकी कोंगी लोकांच्या तोंडार आसचें एकच फेस्त मंती फेस्त मंती फेस्त आज आमी तुमच्या मुखार येवंक एक कारण आसा मंती फेस्त मंती फेस्त एक खाली फेस्त न्ही ते एक भावनात्मक आचरण सबर चार पांच वर्सां पयलें आमी गांवांतून दुबय येताना आमकां एक दुबाव आसलो गांवची फेस्तां आमकां हांगा संभ्रम मेळटा की ना गे म्हूण पूण आमच्या नशिबाक आमकां कळ्ळें की हांगाय फेस्तां जातात म्हणून आनी आमकां पयलें मेळ्ळें फेस्त मंती फेस्त वय कंडी जावन हें मंती फेस्त आमी फाटल्या चार पांच वर्सांनी जायत्या संघटनांनी इगर्जांनी लक्षिलान वचून पळयलां आनी हांगासर कोंकणी लोकांनी हें मंती फेस्त संभ्रमची रीत रिवाज पळयतना आमच्या मतीन तो कसलो दुबाव आसलो लेगीत तो सगळो नपैस जाल्लो जाल्यार आमच्या मतीन तोणी सवालां दसतालीं हें इतल्या गद्दाळ्यान इतल्या संभ्रमान हें मंती फेस्त हांगासर चलता तसो आचरण हांगासर चलता पूण हें मंती फेस्त आमच्या गांवांत न्हू सात दर्या पयस ह्या रेवे गांवांत येवन कशें पावलें गे म्हणून 1989 सप्टेंबर म्हयन्यांत पयली सुरवात मंती फेस्ताची दुबय इगर्जी जाल्ली आनी हाजें मुखेलपण मँगडुरचो लोकमोगळ संस्थो मँगो कोंकण्स हांणी घेतिल्लें आमची क्रिस्तांवांची एक ग्रेस्त संप्रदाय मंती फेस्ताचें कार्य हें कार्य कोंकणीन जायचें कोंकणींत नव्यान येसूर आसा गरजे म्हणलें एक व्हड प्रयत्नान आमचे मँगलोर कोंकणाचे विशयान वरती मिनत घातिल्ली आनी ह्या मिनतेन आनी आमच्या बिस्पाच्या अनुमतीन येसूर साध्य जालें म्हूण सांगूंक आनी हाका मँगलोर कोंकणाचे वरते मुखेल पळोवन हाका कारण आसा म्हूण सांगूंक म्हाका वरतो अभिमान भोगता कोंकणींत मीस नवें बेंजार आनी भुरग्यांक फुलां वडोवनची सेरेमनी आसली आनी सांगत आसता फुलां वडोवन जायना म्हटल्यार भुरग्यांक तोंड गोडशें करूंक ती सवलत आसली सरी सुमार एक आठ वर्सां ही रिवाज मँगलोर कोंकणसांत मुखार सून वेली त्या उपरांत 1980 आनी 90 धा वर्सां मुखलीं 10 वर्सां फेस्त संस्थेन ह्या फिरगजेंत फेस्तां बऱ्या तरेन आचरण केलें ताच्या उपरांत दुबय फिरगजेंत नवो मंगळुरू कोंकण्याचो संस्थो आरंभ जालो SMKC म्हणून आनी ह्या संस्थेन मंत्री सेपडेचें फेस्त तांच्या हातीन धरन मुखल्या दिसांनी आज पर्यंत ह्या वर्सा पर्यंत आजुनी तें फेस्त आचरण करीत आसा शारजांत आमची पोरणी इगर्ज जाल्ली मागीर नवी इगर्ज प्रारंभ जाल्या पंत 1990 आनी 8 इसवेंत आमी हांगासर फिरगज फिरगजेंत मोंती सायबिनीचें फेस्त प्रारंभ जाल्लें फामाद पेर्नाल फामाद तांच्या नवे सांवाक क्रिएटिविटीक आतां विशेश कालें म्हळ्यार आमी गांवांत ती पळोवन येतले एक संप्रदाय आमी हांगासर आमी ती आमी हांगासर आमी चलोवन व्हेल्या ती एका कुटुंबांत जशें एक सून येता
तशी आमच्या पर्नालांत त्या वर्सा म्हळ्यार आदले मंत्रीफेस्ता जावन ह्या वर्सा मंत्रीफेस्ता पर्यंत आचरण करताना कितले आमचे गांवचे पूत म्हळ्यार पर्नालकार खाजर जाल्यात सुनो हांगासर आयल्यात त्या सुनाक एक मान आसतलो. एकली मलगडी आमच्या पर्नालकारन तिका आमी मायेचो स्थान दितले आमी तिका माय ती. ताचे उपरांत कितले सुनो काजर जावन आयल्यात त्या सुनाक कणशी हाडची त्या दिसा त्या कार्यांत आमच्या पुताक घरांत हांवन दूद उन करनाडूंक आनी सुनेक कणशी हाडचे ते मान. ताचे उपरांत हे पुरुशांवर येतालें. सुरवात जाताली पुरुशांवरच. पुरुशांवर येवन माय मुखार आसा. पयलें पूत आनी सून कणशी मायेक दितात. माय सुनेक सन्मान जावन आयार जावन एक कापड आयार करून दिता आयार दिता आनी एक ग्लास दूद दिता. ते सुनेक ती दिवचो मान तो मेळची ती मर्याद जावन आसा. सुमार एक 500 वर्सां आदीं एक दुबयांत हांवें चिंतचे प्रमाणे एक ल्हानशी क्रांतीत आयली म्हूण म्हाका भोगता. कित्याक म्हळ्यार दुबयांत पयल्या पावटी 9 दिसाचे नोव्यान स्टार्ट जालें आनी एक आमच्या इगर्जेच्या वर्तुळाचें एक वातावरणच चेंज जालें म्हणयात. गांवांत 1 सप्टेंबर 8 तारखेर मंत्रीफेस्त जालें मुग्धालें. पूण हांगा विविध संघ संस्थे कुटुंबदारां फेस्तां चलयतात जाल्ल्यान लगभग क्रिसमस येता म्हणून अशें मंत्रीफेस्तां चालू आसतात. मंत्रीफेस्त ह्या रेवे गांवार कशें सुरू जालें म्हणून आमी सोदून वेताना आमकां एक विशय कळ्ळी की हांगा कणशे कांय उणेपण ना म्हणून आमकां एक सवाल दसूंक लागलें. ह्या रेवे गांवार हांकां कणशी मेळची जाली ती कशें म्हणून. जुलय ऑगस्ट म्हयन्यांत हांगासर समर वेकेशन आसता भुरग्यांक. त्या टायमार भुरगीं पेरंट्स पुरा गांवांत वेतात सुटेर वेतात आमच्या गांवची सडावत. आनीक त्याच वेळार सोडून ऑगस्ट एंड जावन ते सप्टेंबर म्हयन्यांत फस्ट विकांत थोड्यांक इस्काल तिके फाटी स्टार्ट आसता म्हळ्यार सोडून 15 तारखेतल्याक त्या दळ गांवांत येवची मनशां कोणी आसतालीं या आमचे कोणी उद्यमी गांवां गेल्ले आसा जाल्यार तांच्या कारण आमी शेतांनी पुरा थंयसर रयत पुरा तांचे लुणसो टायम त्या दळा ते भात त्यो कणश्यो हाडटाले हांगासर आनी आमी सगळ्यांक बेंजार करून हांगासर वांटाले. हांव नवें म्हळ्यार आमचो एकलो गांवभाव आसा. गांव म्हळ्यार इल्लोसो मलगडो सांदो आमचो ताचें आण्णी माम म्हणून ताचें नांव. तें म्हळ्यार मस्त गादे आनी गळचो तो भुंयकार तो शेतकार. ताची एक सेवा आसली हांगाच्या इगर्जीक जावं दुबयच्या इगर्जीक. तशेंच आमच्या संघटनाक फामाद पर्नाल म्हणून आमचें संघटन आसलें. हर एक वर्सा ताणें ताच्याच शेतांत ती उपजल्ली ती कितें भात आसा कणशी आसा ती ताणें मंत्रीफेस्ताच्या थोड्या दिसा पयलें एकच तो गांवांत हांव येता जाल्यार तो म्हळ्यार हांगा आसलो. ह्या गांवांत हांव कोणीय ताच्या कुटुंबाचे या आमचे फिरगजगार या कोणीय हांगाचो एकलो सांदो गांवभाव हांगा येवन चाल्ल्यार संपर्क करून ताच्या जावन तो हर एक वर्सा हांगासर कणशी हाडयतालो. सद्यांत फेस्त प्रारंभ जाताना आमी एक गांवांत रावन एक याजकाक आमी हांगासर आपयता आनी त्याच याजका दुबारीन तो 10 दिसां पयलें हांगासर रेतीर कमी वयतलो आनी रेतीर करता आसतना ताच्या संगता आमी नवें हाडयतले. हांव आमच्या वॉमनजुरियन्स यू ही संघटन येता न्हू. आमचो जोजफ पिंटो आमचो पी आर ओ तो केदाळा हे वरते मुखेलपण घेता तो आनी गांवांत हांवन इसारल्या कुडले गांवांत हांवन हे नव्यान हाडच्याक आमकां वरती एक आमी आशिल्ल्याच्या की जोडते मोपान आमकां नवें मेळटे आसा. वय खंडीत आज काल नव्यान गांवांत हांवन ह्या गांवांक धाडूंक कांय व्हड त्रास नात. पूण पळोवंक गेल्यार एक 20-25 वर्सां पयलें हांगासर इगर्जांनी संघटनांनी फेस्तां आचरण करच्या पयलें कोंकणी लोक तांच्या घरांनी फेस्त संभ्रमतालो आनी तांकां लोकांक त्या लोकांक तांची मलगडी गांवांत हांवन कशें नवें धाडटालीं पळया. टप्पलांत तेदला मोग मायपास म्हूण चालो एक इनलाइन लॅटर ब्लू कलर इनलाइन लॅटर कितें आसलें तांचोच मोग मायपास म्हूण चालो. आनी स्पेशली हांगा सुमार जाणां गांवांत आली म्हणजे मम्माच्या आंटी उपरां हांगा काम करतली ती राखून रावतली वर्साय बुटी घर गांवचे बसावंक दिल्ले भात म्हणून दिले नवे कणशे म्हणून दिले. सो इनलाइन लॅटरार आमकां कणशे धाडूंक जायनातले कितें म्हळ्यार टप्पल काय म्हणून बंद पडतले. आमी 4 भात काडून सेलो टेप घालून आंटोन इनलाइन लॅटरा भितर घालून धाडटले. त्या 4 भाता खातीर 4-4 महिने राखिल्ले आसात. इगर्जीन ते मेळिल्ले नोवे ते कवरांत घालून कवर म्हळ्यार त्या दळ स्पेशल पोस्टल डिपार्टमेंटाचे परमिशन आसतले ते कणशी घाले म्हणटना भात तांकां एक्चुली एलाव नातुल्ले. पूण तांकां गोत्त आसा तो मोतीफेस्ताचो टायम हे नोवे धाडचो टायम म्हणून हार्वेस्टींग फेस्टिवलान करतात ते तशें नोवे कवरांत घालून पुरा परगांवांनी जावन दी गल्फा ह्या परगांव म्हळ्यार इंडियाच्या भायर ह्या इंडिया भितर जावन दी पुरा धाडटले. कणी जावन ती आमकां एक हाताक पावताना
तो एक हमसो एक संतोष आमकां तो खंडित आज आज म्हणसर आमकां विसरूंक जायना। आनी नवे मेळ्ळ्या कुडले आमी गांवांत आमच्या मलगड्यांक फोन करून सांगचें आसलें अळे आमकां आज नवें पावलें आमी मस्त खुशी पावतले। आनी म्हाका स्पेशली एक मंती फेस्ताचें नवें येवचें केदाळे विसरूंक जायना कित्याक म्हणल्यार म्हजो पप्पा सरल्ल्या वर्सा म्हजो पप्पा मंती फेस्त जावन एक हप्त्यान सरल्लो। हांव मरना वचून फाटी येताना पप्पाचें कावार आनी कागात पुता कुटुंबाच्या संदेसांगाता मेळोन नवें जेवा म्हणून मोगान बरयल्लें भोगणांनी बरयल्लें कागात आसलें नवें आसलें पूण देव बरें करूंक म्हणून पप्पा नातिल्लो त्या देखून हें एक हांव केदाळे विसरूंक शकना। म्हजे मम्मी कडेन जावन नवें एका एनवलॉपान घालून ती पोस्ट करतली आनी ती मेसेज केदाळे धाडटली। भोव अपुरबायचो अनुभव तो त्या धाडला ताच्या उपरांत डिजिटलायजेशन जाल्या उपरांत इल्लें इल्लें उणें जालें आनी म्हज्या मम्मीक प्रायज जाली पूण सुरूल्या दिसांक खंडी जावन तिणें हरी एका मंत्री फेस्ताक सुखान आसतना नवें आमकां हांगासर दंड दिला। केदाळा आमी बायलां गांवांत आमची आकय आसली आमचे माम आसले म्हजो डॅडी प्रत्येक तरान आमच्या घरा कणशी जाताली ती बेंजार केल्ली कणशी अन्न पहिलें काम आमी करचें घालें म्हळ्यार पुरो कागद बरोवन दवरचें। पयल्यान तर बेंजार केल्ली कणशी अन्न त्या इल्ल्या लेटरान घालन ती शितांक हाडून आमी ती अणटुंची आसली नवें घालून तांकां धाडचें आनी थांनी उपरांत आमकां कागद बरोवचें तुमचें नवें मेळ्ळें आमी नवें जेवल्यां आनी नवें जेवताना आमची दोळ्यान दुकांय भिजलीं तशें म्हणून तांची दोळ्यांची दुकांय भिजिल्लीं दुकांय त्या कागदार आसतली म्हळ्यार कागद दिल्ली थंड जातालें असलीं भोगणां आसतलीं आनी आमी भयणीक मस्त मीस करतले आनी तांचो उडास काडटले हांव तांचे उडासान आमी जेवतले हांव आमी रडटले हांव तशें गाद्याक पयल्यान थोड्या एका म्हयन्या पयल्यान वचून आमी पळोवन जें आसा ते कणशेंत दूद आयलां गे म्हणून ते एक एक्सायटमेंट आसलें भुरग्यां हाताना कित्याक म्हळ्यार पप्पाक आमकां कणशें धाडचें एक ते एक आमकां संतोश कणशें धाडची कशी म्हळ्यार आमी इगर्जीक वेताना मांय बरें कागदांनी बरयतालें बापा आमकां दाखयनासली एक हालें बरयतालें म्हणून एका तोट्यान घाल त्या एनवलॉपान घाल न्हय इनलायन लॅटर खंयचे आसता तूं घाल न्हय आमकां दितालीं इगर्जी कसो न्हू केदाळा बेंजार जाता पळय बेंजार जावन उपरांत कणशी वांटतात पळय ते कणशेंतली भातां त्या दळांचो काण त्या एनवलॉपान घालन थंयच बंद करून पर्नालांत एक पोस्ट ऑफीस आसलें त्या डब्याक घालून मागीर घरा वयचें आसलें आमी कित्याक जाता येतली की पप्पाक पावोन दी म्हणून लगभग कणशी हांगासर पावोंक 15 to 20 दीस लागतले पोस्टाच्या मुखांतर आमी राखोन रावल्ले तो अनुभव एक विशिश्ट जावन आसा केदाळा आमच्या हाताक ते एनवलॉप ह्या कागद पावले आमी पयल्लें तें उक्तें करून तांतली दोन भातां दांतां मदे वर्ण करलो न्हू कावची आसली आनी देवाचें वर्णन करचें आसलें आनी कुटुंबांक प्रत्येक तरान आवय बापायक भाव भयण्यांक उपकार भोवडसो आसलो। गांवांत जावन म्हजो बापूय इंग्लंड लॅटरा भितर भातांक घालून गलपा धाडटलो हांव सावदी आसलो सुरिल्ल्या वर्सांनी धाडटलो आनी ते पावताना सादारण 8-10 दीस जाले तशें जावन गलपांत सावदीच्या जाग्यार आमी पेस्तिल्लें लेट सुरू करताले हांव पूण तो एक अनुभव तो एक मोग आजून आमच्या काळजा मनांत जीव आसा। ह्या गल्फ राष्ट्रांनी प्रत्येक जावन दुबई मनीस सकाळीं कामाक भायसरल्यार फाटी येवचे संजेर तांच्या त्या व्यस्त जिवनांत तांच्या कामाच्या राटावळी मदें मंत्री फेस्त तांणी आचारसंहितेन कितले सलीस जावन आसूंक पुरो मस्त सलीस गांवचे बरीत कांय कश्ट ना जावं की काल दुबयच्या तल्या गांवांत हर एक सलीस वय एक मात्र कितें म्हळ्यार गांवचेर पावस येना तितलेंच दग आसता गीम आसता गाम वळटा तितलेंच नवेन आनी मीस आचरण करचें तितलें सलीस्याचें काम न्ही कितें म्हळ्यार आमच्या दुबयच्या फिरकेचें प्रत्येक जावन सुमार मस्त मंगळुरी लोक आसा आनी तितलेंच न्ही आसतना मस्त कम्युनिटी आसात आनी ह्या कम्युनिटी संगता आमचें हें 9 दिसाचें नवेन आचरण करचें म्हळ्यार आमकां प्रत्येक जावन जागो मेळचें इगर्जिया हॉल जया जागो मेळचें बारी भंगाचें पूण एक हांवें हांगा पळयलां हांगाच्या लोकांक देवस्पण आनी मोरीमय म्हणल्यार विशेश भक्त कशें म्हण येयलो टायम काडन कशें करून मंत्री फेस्ताक एटेंड जातात आमकां सुरूल्या दिसांनी इल्लेशें कश्ट मारतले कित्याक म्हळ्यार शारजात आसल्या गांवांत येवन हांगासर फेस्त करचें तितलें सुलभायचें नासलें पूण वर्सां गेल्ले गेल्ले नंतर आमच्या कार्याची सोबाय दुडती जावन गेली आमी सबार नवें सांव आमच्या कार्यांनी मानून हाडले आनी शारजाचें मोती सरपिणीचें फेस्त अख्ख्या UAE एक भोव लोकां मोगाळ जालें आतां मुख्य जावन नवें जेवचें म्हणटना 7-8 भागांचें रांदे जायचे 7 भागांचें रांदे मिनिमम जायचे बारीक जालीस आतां एक कारण कितें म्हळ्यार हांगासर आसचें मलबाराचें सुपर मार्केट लुल्लू जावं दी नेस्टो जावं दी सनरायज जावं दी मदिना जावं दी
तांच्या सुपर मार्केटी गेल्यार वर्षाच्या 12 महिने तुका हरियक रांदय मेळटा, शिरती मेळटा, कणगी मेळटा, विकणां मेळटा. हांगाच्या लोकांक, कोंकणी लोकांक मोंती फेस्त काही नवें न्ही. गांवांत आमी फेस्तां पळोवन फेस्तां आचरण करनाशिल्ले, पूण म्हाका ह्या गांवांत उणेंपण बघचें खोबांचें. गांवांत आमकां हरियकांक एक खूब मेळ्ळ्यार आमी झगडें करून सारकास करून सर्ती खूब हाडूंक आमी प्रयत्न करताले. पळोवंक गेल्यार हांगाच्या फेस्तांक आनी गांवांच्या फेस्तांक कसलो काही व्यत्यास आसूंक पुरो? गांवांत जाल्यार 8 तारखेर म्हळ्यार 8 तारखेर आचरण करतात, पूण हांगासर तशें न्ही. गांव तो गांवच. हें दुबय, दुबय हांगासर सकाळचे रेजा पळयचे, तांचे जे पुरसोद पळयचे. हांगासर 8 तारखेर फेस्त जाल्यार 8 तारखेर तांकां मीस जायचें, सेलेब्रेशन जायचें म्हण ना. शुक्राराक वंदोन ह्या ब्रेस्तार सांजेक खंयचो संदर्भ येता त्या प्रमाणे हांगासर आचार शितात. हांवें हांगासर, हांव शारजांत रावतां. हांगासर तुमचें कार्य हांवें सांगचें तर ते 9 दिसांच्या 9 भुरग्यांनी उर्बेन येवचें आनी आवय बापायन ल्हान बळशाक तरी आंडयेन धर येवचें बोवापुरबायन जाता. आनी हाचें सांगता हांगासर जावचे 3 दिसांचे त्रिदूम गांवांत पदऱ्याबा काडटात, 3 दिसांचे त्रिदूम जाता. एक रेतीरे बरीन तें बरी शिकून हांगासर मेळटा. एक अर्थापरीत कार्य हांगासर जाता. आदी एक 10-20-25 वर्सां पयल्या जाल्यार मस्त व्यत्यास जालो. कित्याक म्हळ्यार आदीं भुरगीं फुलां तोटाक वचून फुलां विंचून हाडून दालयेन घालून फुलां उडयतालीं. गल्फान जाल्या भुरग्यांक फुलां उडोवचें अवकाश ना, पूण आजकाल आसा. पूण तीं काल येतात मार्केटीक येतात, फुलां हाडटात, दालयेन घालतात, उडयतात. गांवची आतां फ्लॅटांत रावची भुरगीं काल सेम. गांवांत पावस येता, हांगा पावस येना, पूण म्हाका भक्ता इट्स सेम, कांय डिफरन्स ना. आनी ह्या मोंती फेस्ताच्या आचरणाक लागून आमी सबार जाणांक मेळ्ळे, हांव तांचे अभिप्राय काण गेली. अशें तांचे अभिप्राय काण घेतना आमच्या मोतीन एक सवाल उदरले. सप्टेंबर म्हळ्यार कितें? सप्टेंबर म्हणल्यार मोंती फेस्त. 1 तारखेर तान सुरू जाता 9 वरवीं, 8 तारखेर फेस्त. मागीर सदनीत मनशा बरी म्हटले 1-2 महिने फेस्तां आसतात. आज जांच्या घरा फाल्यां तांच्या घरा. हांगा सप्टेंबर म्हळ्यार म्हाका दिसता सादारण एका म्हयन्याचे ते एक फेस्त. कित्याक म्हळ्यार हांगा सबार इगर्जी आसा. तुमी जाणा दुबय 1 दीस, शारजांत 1 दीस, अबुधाबींत 1 दीस, आमचे जबलालींत 1 दीस, रसल कॅमांत 1 दीस, आनी हरिये कडेन आमी वेतले. हांव म्हाका सप्टेंबर म्हळ्यार मोंती फेस्त, सप्टेंबर म्हळ्यार फुलां सोपर मोड, सप्टेंबर म्हळ्यार वर्णां सोपर मोड. वर्णां तसच्या त्या येळ्यास कडमम येळ्या सोपर मोड सगळ्या घरांत थंय सोपर मोड. कोबू कोबू खावन खावन खात गेल्लो उडास. सप्टेंबरांत म्हाका दिसता मस्त म्हज्यो यादी आसात. परमोड परजळ स्वाद रुचीक जेवण सप्टेंबर. सप्टेंबर म्हणटना म्हाका उडास घेवचे शेजारच्या घरा सोरनटची फुलां. आमी गदाळी मिसा येता न्हू, दुसऱ्यांची बुशी बरून आसता, आमची बुशी ल्हान आसता. देखून बुशी बरून बरच्या खातीर शेजारच्या घराची फुलां पुरो आमी उमटून हाडची, पूण तांकां कळनातले, पूण आमची बुशी फुल जाताली. देखून सप्टेंबर म्हयनो म्हणटना शेजारच्या घरच्या फुलांचेर आमची दिश्ट येताली. आनी ह्या म्हयन्यांत आमच्या मंगळूर क्रिस्तांवांक एक आपुरबायचें मोंती सायबिणीचें फेस्त म्हूण आमी ह्या सप्टेंबरांत आमी मानतात. सप्टेंबर म्हणटना आमकां पयलें उडास येवचो, फुलां उडोवचो भुरग्यांनी. आनी मोंती फेस्त आयलें म्हणटना सगळ्यांक पुरो बारीक खुशी. आमी ल्हान आसतना जाल्यार आमी फुलां उडोवंक येताले आनी आमकां कोबू दिताले. त्या वेळार त्यो उडास आतांय आसा आमकां. आमी कितले तरां फुलां घरां घरांनी थोड्याच्या इतलान आमी सोरणी हाडिल्लीं आसात फुलां. जाल्यार मरी मागीर गोत्ताल्यार आमी आमकां बक्षितल्लीं ती, म्हणून आमचें चिंताप. म्हयने सकाळी आमकां बरेंच, पूण हो सप्टेंबर म्हयनो एक चड मोग आसूं आनी चड बिजी म्हणून येत. प्रत्येक हितून आमच्या ल्हान प्रायर आमी गांवांत आसतना हो म्हयन्यांत मोंती सायबिणी फेस्त आसा म्हणली तयार आहे ती सुमार त्या 5 दीस सुरू जाता. आमी झाडां लावची गी, फुलां पळोवची गी, कोबू पळोवची गी, असल्या एक मिनांतेन आमी ती तयार करून आसता. सदानंद मिसावाचो आनी फुलां व्हरची ती सेरेमनी. हांव ल्हान आसतना सप्टेंबर म्हळ्यार क्रिसमस आयलें म्हणून, सप्टेंबर ऑक्टोबर नोव्हेंबर डिसेंबर म्हणत तशें आमचें लेख आलें. पूण आजकाल म्हाका म्हज्या भुरग्याचे बर्थडे, कित्याक म्हळ्यार सप्टेंबर 9 मोरी माय जल्मल्या नेक्स्ट डे म्हज्या भुरग्याचो बर्थडे. सो सप्टेंबर इज स्पेशल फॉर मी. इगर्जीन आमकां वणसो कोबू, त्या कोबू वाकडा कोण रावचें. मागीर दवन दवन घरा येवन पांय वाटेन घरा येवन कुटुंबा सांगता बसोन केळब्याच्या खोल्यांत ती विविध रितीन रांदिल्ली मायन तरकारीचें जेवण सगळ्यांनी सांगता बसोन जेवचें. होच आमकां सप्टेंबर म्हयनो आसलो. मोंती फेस्त म्हणटना पयलीं आमच्या मोंतीक उडास येवचें, फुलां उडोवचें, मीस संभ्रम आनी सांगातच प्रमुख वांटो जावन जेवण, नवें जेवण जेवचें. आनी तें नवें जेवण म्हणटना रांदवय जाय. ह्याय गांवांत ह्याय रवे गांवांत आमकां एक दुबाव आसलो, कसली पुरो रांदवय मेळात गी म्हणून. हांगासर सडावत रांदय आमच्या इंडियांत हाडून येता
आणि ओमानात नेता आणि हंगासरी थोडे लोकल इथे ग्रो करतात. आम्ही गावांत असल्यार आमकां काली गावांतली मात्रा नाही मिळची, पूण आम्ही हांगा गल्फांत आसा, हांगा दुबयांत आसा आणि आमकां संवसाराच्या चाराय खुशीन थांबून आमकां हांगा रांदय मेळटात, भेंडा मेळटात. सांगो पुरा भेंडा सांगो, तुका पात्राडे करून काडल्यार ते पात्राड्याचे कोले मेळटात. आतां पयले तुका मस्तोरसा पयले पात्राडे कोले मेळटले, आतां तुका हळदी कोले मेळटात. स्पेशली ओणम यत्त वेळार आयिल्ल्यान, गणेश चतुर्थी यत्त वेळान आयिल्ल्यान सुमार जाणांक हांगा सुमार इंडियाचे रावल्ल्यान कोल्हापुरा रांदयो जाय ते हांगासर येवन पावतात, ताका जाय जाल्यार स्टोर्स येतात. हांगासर एक रांदयो मेळना म्हण सांगले आमकां एक आळो मेळना, ते एक आमकां एक बारी एक काली म्हण सांगले दुखाची गजाल, दुखाची गजाल म्हण न्ही आमकां तिका बेजाराची गजाल म्हणचे हांवें ताका. कित्याक म्हण सांगल्यार हांव आजुनी तें आळू मेळचे खातीर हर एका वर्सा हर एका शॉपाक हांव धांवता, हर एका दुकानाक धांवता, हर एका सुपर मार्केटाक धांवता, पूण हर एक वस्तू मेळटना एक आळू कितें मेळना म्हण हांवें चिंतचें. आंबाडे एक मेळनात, दुसरें म्हाका दिसता आळू मेळनातले, आतां मेळटा गे आळू मेळनातले. आनी एक म्हत्वाचें आमचें जेवण म्हळ्यार पत्राडे, पत्राड्यांक आळू गरजेचें, पूण हांवें आयकलां की आळू मेळ्ळ्यार थोडे पटी मेळटाले, पूण आळूच्या बदलाक पालक घालून पत्राडे करताले, पूण गांवचे बरीच स्वाद येतालो. थोडे आतां आमचे मँगलोरियन बेस आंगड्यो आसात, ते थोड्या पटी आळू देंटो ताले हाडूंक अरेंज करून दवरतात. सो रांदो असो बिलकूल बर्गर ना, हांगा हर एक तरेचे रांदो आमकां केदाळा जाल्यार मेळटाच. आनी आमच्या सायडीन मंत्रफेस्त कशें आचरण करतात म्हूण विचारलें. आमी बेसिकली करोळ प्रदेशाचे दर्यातडीचे, सो आमकां मेन आमचें खाण म्हणल्यार मास्कली. सो आमच्या मंत्रफेस्तांनी हर एक घरांनी मास्कली आसताच, आमी हर एक घरांनी मास्कली रांदता. पूण एक हें करता, नोव्हेंबर भितर हाडटना आमी मास्कली अगर रांदून जाल्या जाल्यार ती घरांतून भायर दवरता, मागीर नोव्हेंबर भितर येवन आमोरी करून मागीर मास्कली भितर हाडता. थोड्यांक विचित्र दिसता, कित्याक म्हणल्यार एक एक प्रदेशांत एक एक रिवाज आसल्यान एक प्रदेशाच्या लोकांक अनेक प्रदेशाची तितली रिती रिवाजांची ओळख आसना. आमच्या दिशेन आमी आतां सांगूंक गेल्यार सादारण शिरवां बेळमांड तावन मुखार आनी ह्या सायडीन म्हाका दिसता खंय मुल्की तावन मुखार मंत्रफेस्ताक मास्कली रांदिनात. त्या लोकांक तिसऱ्या लोकांक विजय दिसूंक पुरो, पूण आमच्या दिशेन हर एका घरांनी मंत्रफेस्ताक मास्कली जायचेच पडटा आनी आमी रांदतो. आमी हांगासर इगर्जेंत आनी हेर संघटनांनी फेस्ताच्या आचरणांत आमी भाग घेताले आनी थंय मस्त लोक जमो जातालो आनी संघटनांत वा इगर्जेंत जेवणाची वेवस्थाय आसताली. पूण इतल्या लोकांक तांणी जेवणाची वेवस्था कशें करतली म्हणलें एक कुतुहलाचें सवाल. मोंती सायबिणीच्या फेस्ताक प्रत्येक जाण आमच्या फिरगर्जींनी मोंती सायबिणीचें फेस्त आसतना आमचे पात्र नासले, नांव नासतना आमकां आरतीक कुमक करतले, तशें आमी आयिल्ल्या हर एका लोकांक आमी जेवणाची मांडावळ करतले. कित्याक म्हळ्यार लगभग 2,000-2,500 एका वर्सा 3,200 जेवणां आमी वांटल्यात. आमच्या हांगासर पयलें सुरवातेर आमी घरांत रावन जेवण रांदून हाडटले, पूण कालक्रमेन थोडे कॅटरिंग सर्विसेस हांगासर उब जाले आनी मोंती सायबिणीच्या फेस्ताच्या संदर्भात भोव रुचीक मंगळूरचें जेवण ते तयार करतले. सुमार 4 घंटे पयलें ते हांगासर हांगा मांडून दवरतले. सद्याची धकटी इगर्ज इल्लोसो जागो आसा, पूण तातूंत आमी भोव शिस्तेन आमी जेवणाची मांडावळ करतले. दुबयच्या इगर्जेंत पयलें धांवन सोलून आयले रिवाज आमी हर एका वर्सा मोंती फेस्ताक आमी जेवण दिता. सुमार 8,000-9,000 लोक जमले वरवीं जेवणाची वेवस्था आनी ताची मांडावळ भोव बऱ्या रितीन आमकां करचें पडटा. ह्या फेस्ता परबेंक कॅनरा रेस्टोरंटाचो मनेस्त लियो अत्यंत जेवण आमी सेड जावन आमी ऑर्डर करचें आनी ताका आमी एका म्हयन्या वर या 1.5 म्हयन्या पयलें आमी ऑर्डर करचें. इगर्जीच्या कंपाउंडांत सुमार 10-12 कावंटर आमी घालता आनी हर एका कावंटरांत सुमार 7 भागाची रांदवायेची तशेंच शीत आनी वर्णाची आनी तशेंच केकाची वेवस्था आमी करता आनी ताच्या उपरांत आमी उदकी उदकाची वेवस्था आमी करता आनी हे सगळे मांडावळ करूंक आमकां आमचे वॉलंटियर मस्त सहकार दितात. आमचे एक ते विशेश सांगात कितें म्हळ्यार सांद्यांनीच रांदिचे. आतां एक 150-200 म्हणसर आमचोच सांदो आमकां सांगात मेळटाले, त्या वखदां आमकां
रानदई उण्यार उणे एक 10 किलो हर एक बोगाची रानदई जायचे पडटाली. आता भेंडा रांदचे जाल्यार 5 किलो एका कुटुंबाक 5 किलो अन्य कुटुंबाक अशे हर एकल्यांक वांटून दिवचे आसले. तांणी तांणी घरा रांदून थंयसर हाडणेवचे आनी कोण पर रांदतात तांकां सन्मान करतले. जेवण कशें म्हळ्यार आमी पंक्ते घालतले. शिरतेच जायचे. शिरत्यांका 150-200 कशें मेळटात. एक हांगासर सनरायज सुपर मार्केट आसा मलबारी हाडल्यान आमी आमकां सगळे गांवचे हांगासर रांदई आनी हर एक आई वज मेळटा. आमकां सनरायजाक वचून सुपर मार्केट वचून एक 2 हप्त्या पयले आमी आमकां जाय जाल्ले शिरत तांच्या कडेन आमी ऑर्डर दिवंक आसले आनी ते येवन केरळा जावन पावताले आमकां. सो शिरतेतच आमी पंक्ते घालून बसचे आसले. एक 2-3 पंक्त्यो आमी जेवण हांगासर आमी वाटची विलावरे आमी केल्ली मांडावळ केल्ली. आनी एक विशेश संगत हांव तुमकां संगत सांगूंक आशेता. आमचो एकलो वर्न रावचो अण्णा म्हणून लॉरेन्स डिसोजा तो आतां गांवांत आसा. तो बुआसा म्हणल्या एका गांवांत हांव थंय हांव 650 किलोमिटर लगसर लगभग हांगासर येवन हर एक वर्सा वर्न रानची जबाबदारी अण्णाची आसली. व्हड एक संतोशाची आनी दादोसकायची गजाल. ह्या गांवांत ती इतल्या व्हड मट्टान मंत्रीफेस्त आचरण जाता न्हय म्हणलें. आया खुशे खुशे सांगाताय आमकां एक ल्हानशें निराश कितें गे म्हळ्यार आदल्या वर्सा कोरोना म्हणली महामारी पिडा आयली सगळो संवसार स्तब्ध जाल्लो आनी हाचे वरवीं मंत्रीफेस्त आचरणय हांगासर बंद पडिल्ली. वय भक्तीपणाच्या दृश्टेन आमी फाटल्या 2 वर्सां जावन इल्ल्या कश्टांच्या काळार आसा असं हांव म्हणाचे. पूण जाल्यारय आमच्या SMMC न लोकांची गरज समजून तांच्या अध्यात्मीक जिवनांत कितेंय एक आमी कांय दिजे म्हणल्यार चिंतपान आमच्या आत्मीक डिरेक्टर बाप डेनीस सल्दाना हांच्या मुखेलपणाकाल आनी आमच्या कोर कमिटीन जाल्ल्या संगत ताणें दिल्ल्या सहकारान आमी 9 दिसांचे 9 युट्यूब लायव्ह करून हर एका लोकांक ते 9 पावचे बरी तशेंच फेस्त मीस आमी युट्यूब लायव्ह करून लोकांक पावचे आनी तांच्या आध्यात्मीक जिवनांत कितें प्रभाव घालूंक आमी सकल्यांव आनी तंतू तांच्या जिवनांत कितें बरेंपण लाभलां सबाराणी आमकां ताच्या विशयांत प्रतिक्रिया दिल्या आनी तांचे प्रतिक्रिया आनी तांचे ते फिडबॅक आयकून आमकां मस्त संतोश जाला. आनी ह्या वर्साय आमी ऑनलायनच मीस करून लोकांच्या आध्यात्मीक जिवनांत तांचें बरेंपण जातलें म्हणून आमी आशेतां. परिस्थिती समाधान दी म्हणचे ह्या वर्सा फेस्त आचरण जायना जाल्यार माय मरे लागीं माग्या एक कितें आमकां संकट आयलां हाजे तावन भायर वेगी पडया म्हणचे भितर ह्या वर्सा एटलिस्ट आमी सांगता म्हणून माग्या इल्लेशें उणें पूण भोगता कित्याक म्हळ्यार आमचो बायलो संभ्रम उणें जाला. पूण सारचे फिरगजीचे देवाच्या आशिर्वादान आदल्या वर्साय आमकां मिसाचें बलिदान आसलेलें आनी ह्या वर्साय मिसाचें बलिदान त्रिदोम फुलां उडोवची सर्व वेवस्था आमी केल्या. त्या नंतर ह्या वर्सा भोवच्या जेवणी आसूंक पुरो. आमकां इल्लेशें संस्कृतीक कार्य विशीं पळोवचें जाल्यार इल्लेशें उणें पूण भोगता कित्याक म्हळ्यार ही संस्कृतीक कार्य केवळ संस्कृतीक कार्य न्ही आतां मस्त भुरगीं वांटेलीं जातात. लगभग 150-200 भुरगीं कोंकणी पदांक कोंकणी गायनांक नाचतात आनी तांकां कोंकणीची ओड तांतू मेळटा आनी आमी तें पळयता आनी तें एक भविश्या फाटल्या 2 वर्सां जावन मिसींग जालां आमच्या फिरगजींत. गल्पाची परिस्थिती वेगळी आसा. एक कोरोनाचें रिस्ट्रिक्शन आसात. दुसरें मनीस इल्लो असो कश्टार आसा. मनशाची पुरसोतवणी जाल्या मनशाचो बाईंग पावर इल्लोसो वीक जाला आनी हें फेस्त कुटुंबाचें फेस्त. ह्या फेस्ता संदर्भ कंडीस जावन सगळ्या कुटुंबाच्यांनी सांगता बसून हें फेस्त आमच्या कुटुंबा भितर ताचाण करचें बारीक गरजेचें म्हणून म्हाका भोगता. ह्या ऑनलायन आनी कोरोना मदें फुडारांत मंत्री फेस्त कशें रावात? आमी पयले ल्हान आसतना मंत्री साहेबांचें फेस्त एक कुटुंब जावन मोगान आमी आचार आसल्या आमी नवें जेवन आसल्या. आतां ज्या भुरग्यांक नवें कितें नवी कणचीक आलें मंत्री साहेबांचें फेस्त म्हणलें ज्ञानांत कित्याक म्हूण सांगल्यार ती आमचेत वडिलांचीत मिस्टेक जावन आसा. कित्याक म्हूण सांगलें आमी तांकां समजणी दिवना. मंत्री फेस्त म्हणचें कितें आसा? हाजें आचरण कोंकणी समुदाय आनी मात्र आचरण करचें उरले समुदायाचें आचरण करनात. सो हें डिपेंड्स मुखली पिळगी कितली कोंकणी उलयता तांकां आमी कितले शिकयला. आनीक आतां कोरोना आयिल्ल्यान आतां 2 वर्सां ना म्हणटा आनी परत्यांनी आनी 2-3 वर्सां ना जाल्यार आनी मुखल्या पिळगेक आनी मुखल्या पिळगे म्हणल्यार आनी मुखल्या भुरग्यांक ह्या फेस्ताचो महत्व कळचो तितकेशे दुबावाची गजाल.
ह्या दिसांनी जाल्यार आमी मंत्रीसभेचे फेस्ताक आमी सांगात म्हणून इतले 7-8-10 भाग्यांचे आमी रांदे उठ करून जेवता. भुरगीं आसतात, हें कितें खालें, हाज्या मदें तुजें चिकन ना, मटन ना, आनी खालें तुजें कितेंय ना, म्हळ्यार काल रांदे मात थोडी जाणां जेवंक रेडी नासत, रेडी आसनात. तशें जावन मुखल्या दिसांनी मुखल्या वर्सांनी हे मंत्री साहेबांचें फेस्त ह्या दुबयांत कशें उरतलें म्हणलें आनी कशें उरात म्हणलें खंडीत जावन सांगूंक जावचें ना. त्या खातीर आमच्या भुरग्यांक आमी आमच्या रिवाज संस्कृती विशीं शिकय, आनी विशेश करून मंत्री फेस्त म्हळ्यार कितें ह्या विशयांत आमी शिकोवचें भोव म्हत्वाचें. फुडल्या दिसांनी हें कार्यें ही रिवाज जिवाळ उरा जाय तर मंत्री फेस्त फकत नोवेना फुलां उडोवचें आनी जेवण जेवच्याक मात्र तिमी जावंक ना. जेन्ना आमी 4-5 वर्सां पयलीं गल्फा घेतना आमकां एक ल्हानसो कलाकार जावन ओळखून जायतीं संघटना इवन इगर्जींनी आमकां आमची तालंगां दाखोवन आमकां नाटकुळे करून आपयताले. सो हांव चिंता की एका कलाकाराक एक उदेनच्या कलाकाराक मंत्री फेस्त एक सुरविल्ली वेदी कोण ना अशें म्हाका भोगता. मंत्री फेस्त म्हाका दिसता हांगाच्या हर एका संघटनाक तांच्या घरा भितर म्हळ्यार संघटना भितर आसच्या तालेंतांक वेदी दिवचें एक बरो एक संदर्भ आनी हर एका संघटनांनी. हांव विशेश जावन सांगता प्रणालीचें संघटन म्हाका जर तर आज हांव एक कार्यनिर्वाहक म्हूण कोणी म्हाका आपयता जाल्यार हाका कारणांत फामाद प्रणाल कित्याक म्हळ्यार थंय जावन हांवें सुरवात केल्ली. यंत एक बरें आसा की गांवच्यो आमच्यो मस्त प्रतिभा आसतात, आतां ल्हान भुरगीं आसतात आनी काले प्रतिभा आसतात, पूण तांकां हांगाच्या दुबयच्या व्हडल्या वेदीर अवकाश मेळना. तस जाल्यांक तांच्याच गांवच्या लोकां मुखार प्रदर्शन करूंक एक अवकाश मेळटा ना. मुखार तीं भुरगीं आनी तांकां व्हडली वेदी मेळोवंक एक फावंडेशन तांकां मेळिल्ल्या बरी जाता. हांव आज जर तर एक इल्लेशें कांय इतलें नांव केलां तर हे मंत्री साहेबांनी जीं फेस्तां ना केवल शारदे इगर्जेंत दुबय इगर्जेंत आनी हर एका फिरगर्जेच्या मंत्री साहेबांनीच्या कार्यांनी तांणी म्हाका आपयलां. तातूंत संगीत घरांक अवकाश मेळटाले, डॅन्स करतले अवकाश मेळटाले, गल्पांत ल्हान व्हड जाल्ल्या भुरग्यांनी कोंकणी स्किटांत पार्टिसिपेट करचें, कोंकणी कंतरां सांगचें या कोंकणी पोदां सांगचें हें पळयलां. म्हळ्यार ती एक मिनात तांकां म्हळ्यार तितलें सुडाळें ना जाल्यार तांचे गरजे तांकां उत्तेजन दितात आनी इवन कोंकणी पदां डॅन्स करचोय हांवें पळयलां. तशें म्हणटना कोंकणीची वाडोवड जाल्या ह्या फेस्ताच्या एका निबान आमच्या तालेंतां भायर आयल्यांत आमचो एक वट सडला. म्हणजे हें पुरा हाज्या फाटल्यान मोरयेचें एक बेसांव मोरयेचें आशिर्वाद आसा म्हूण हांव चिंता. आतां हें मंत्री फेस्त म्हणटना आमकां वडांक मालगड्यांक मास मसले कातेल्यांक वर्सांत एक पोटी रांदवय कशी गी म्हळ्यार आं बरें आसा म्हणटा आमी, पूण भुरग्यांक रांदवय कसली रांदवय पसंत तांचे कळले आलोचन ह्या फेस्ता विशयांत तांकां कळलें पसंत गी पळया. म्हाका मंदी फेस्ता सूट आसा फुलां उडोवचें आनी वण पिवचें आनी कोलेर खावचें. आमकां ही गरजी तावन तूं फुलां मेळटलीं आनी आमी मोरया मागीर फुलां भेटयतलीं. म्हाका वेज तितलें लायक ना, पूण मोती फेस्त येतना म्हाका कोलर खावंक मस्त बरें जातालें, पूण म्हाका मोगे लायक नासलें देखून हांव डिवनाक दितालें. म्हाका पात्राडे लायक जातालें आनी वॉर्न लायक जातालें आनी मोगे लायक जातालें, पूण म्हजें फेवरेट तवशाचें करम कितें म्हळ्यार एवरी इयर म्हजो डायरेक्ट करतालो. म्हाका पात्राडे आनी कारते जेवंक मस्त लायक. म्हाका केन्नाय रांदवी पसंत ना, मागीर ही जेवता पूण चिरोतेच्या वयर वॉर्न घाल नाकांक बरो जाता. मंत्री फेस्ता विशयांत आमच्या लागीं जायतीं सवालां आसलेलीं हांगा कशें हें फेस्त आचरण जाता की म्हणून आमी आमच्या मानेस्त्या लागीं भेटलेल्या वेळार आमच्या जायत्या सवालांक आमकां जवाबी मेळ्ळ्यो, जायती समजुनी आमकां मेळ्ळी, सांगत आस जायती शिकोवणी आमकां मेळ्ळी. ही एक वट दादोस्काची गजाल आसा म्हणून येत वय वय. तशेंच आमचे मंत्री फेस्त लागीं येवचार आसा, तशें आमी ह्या मानेस्तांक मेळ्ळ्या वेळार समेस्तां खातीर तांणी एक तांचो एक संदेश दिला. हे एका फेस्ता दिसा कितले कश्ट आसून कितले त्रास आसून एक दीस म्हणून आमी सांगाता मेळून रांदचें, आमी कुटुंबां सांगाता जेवचें, हाच्या सांगाता आमच्या अक्रिस्तांव ह्या शेजारच्यांक आमी सांगाता मेळोवचें, सांगाता मेळोवन आमी जेवल्यान ह्या फेस्ताची एक मजाय अर्थी चड आसता. आनी ह्या फेस्ताक विशेश करून आमच्या भुरग्यांक आमी 9 दिसांच्या नोव्यानाक कड्डायेन वरचे बरी पळोवचें, तांकां थंय संतोश मोरयेती आसा ती भक्त ती आमी सोडोवची, हें सोर साध्य जावचें मोती फेस्तें कारण आसा. आनी ही रिवाज उराजय बाळवाजय आनी सदांनीत ह्या वर्सान वर्स एक आचरण जायचें अशें म्हणून म्हजी आशा आनी मागणें आनी अपेक्षा. विशेष जावन गल्फाच्या गांवांक परिस्थिती हांगा बारीक पाड आसा, कामांची मार्केट बरी ना, मुखलो फुडार कितें म्हणून
तेई गु ना या गल्फा गांव बारी एक कष्ट भिवन भिवन मेला बारी दीस का जीव आ जीव की भद्रती बरी आसा बट काम फुडार देखुन जता तितला बरा यू लोक हंगा काम करते खर्स उणो कर कहीं तरी अपने फुडार विषय गंभीर जान चिंतन मुकले मेट तानी गेजे मुझे यु मजो संदेश जान आसा हर एक कष्ट आसा कष्ट ना को संगल्यार येदो मुसो को जल्मोंग ना आनी को सामून गेला तक कष्ट गोतना पुण हंगासर को हंगा आसा कष्ट गोता तरी पुण ये एक आपूर बेचे आमच्या मंगळूरी क्रिस्तावांचे संप्रदायिक संस्कृतीचे एक कुटुंब जावन एकमेका संगता रावन आमच्या मध्ये आसलो कितें राग हगे मोसोर जिद्द ना समाधान ये पुरा पोयस करन माया मगन आमी जीवया आमच्या भुरग्यांक आमी ये फेस्त कशे आचरण करचे म्हणून शिकया आमच्या युवजनांक ये फेस्ता विशेष आमी माहिती देवया आनी हे येदो मुसर कशें जालें आनी मुखल्या वर्सांनी हें फेस्त बरे तरेन जावंक आमी आमच्या तावण जाता तितले आमी प्रयत्न करून हें फेस्त आमी वर्सान वर्सा मुखल्या जिनयंत आमी हें फेस्त आचरण करया फेस्त पुरा ओले आचरण आमच्या मलगड्यांनी रचलें कारणा खातीर चार सेरेदेरांक कापया चार सेरेदेरांची ओळख दवरया कुटुंबासंग एका मेळ्या येवच्या पिळगीक तुजे काजीन कोण काजीनाचे अंकल कोण बापू कोण मावशी कोण म्हणून संबंध उरच्या खातीर हे फेस्त परब केलं आचरण करया आणि स्पेशली नवें जेवण कुटुंबी संगता म्हणून एकडे एकठांय जावन एकले एक वांटो जावन एका शिरितीन जेवणच्या की सगळ्या संगता म्हणून पंतीर बसून शिरितीर जेवया म्हणून चित्त म्हणजे आसा मोंती फेस्ताक आणि उरल्या फेस्ताक दिसरात फरक असा उरली फेस्ता आम्ही कोंकणी परबू गेले आम्ही आमकां इल्लो शेकचे म्हळ्यार बारी एक पसंदाचे फेस्तां परबेक विशेष जावन आनी आमकां मास मासली म्हळ्यार बारी पसंद पूण मंती फेस्त म्हळ्यार वेगळेच रितीन वता हांगासर अमल ताचे परमळी येवंक ना आनी मास ना मासली थोडे कडेन करतात वय तांची ती दस्तूर ती रिवाज ती जावंक पुरो पूण मंती फेस्ताचो संदेश म्हळ्यार इतलोच की मंती फेस्त कितले ताची फुलां कितली परमळीक आसात तितलीच परमळीक आमची जिणी जावं दीत मंती फेस्ताचें वर्ण कितलें गोड आसा तितलेंच गोडसाणेचें आमचें जिवीत जावं दी खूब कितलो लांब आसा तितलेंच लांब आमचें जिवीत जावं दी आनी एका भशेंत ती रंगाळ फुलां एकवटान कशीं ती आसतात आनी मंती मायेक आमी ती समर्पण करता त्याच फुलांच्या भशये बरी आमची समाज ही एकवटीत जावन उरो दी आतां एकवटीत जावन आसा आमी आनी मुखारी आनी चड आमी एकवटीत जावन उरया उरया म्हणलोत आमचो बरवसो आनी आमचो संदेश जावन आसा फाटल्या दिसांनी जायत्या आमच्या कुटुंबाच्या आम्ही होगडेला चिंतनेतल्या बरी मनीस संगणातल्या बरी मनीस आमकां सोडून गेल्यात तें दूख आमच्या मदें आसा पूण आमकां जायत्यांक मोरयेन या अनवरदान राखलां तशें म्हणटना आमी खंडीत जावन मुखल्या दिसांनी आमच्या जिणेचेर बदलावणी उंदी मोरयेच्या बेसांवांनी तिच्या आशिर्वादांनी आमी मनशा कुळा तेरेल दुसऱ्यांचेर बिरमोद पावचतले दुसऱ्याचे गरजे पावचतले एक गूण आमचे थंय येवं दी कित्याक म्हणून जाल्यार म्हणटात मनशा जिवीत दोळो उक्ते करच्या आनी बंद करच्या मदें आसचें त्या खातीर हें जिवीत सुखी जावं दी संतोशीत जावं दी आनी आमकां सगळ्यांक मोगाचें जावं दी म्हूण चिंता आनी मुखल्या दिसांनी मोरी खंडी जावन आमकां सांबाळटली आनी आमकां राखतली आनी आमच्या सर अनवरां आयिल्ली आमच्या दोन ती पयस करतली म्हणल्यार बरो शांती मागया आनी आमी मुखल्या वर्सांनी एक बरें फेस्त पळोवंक आमी वेळ राखून रावया म्हूण हांव प्रत्येक जाण ह्या वेळार संदेश दिवंक आशेतां मोंती फेस्त आमी फुडल्या दिसांनी खंडीत जावन मानून हाडीचें कित्याक म्हळ्यार हांव येदोळस सांगलें तें केवल कुटुंबाचें फेस्त न्ही हांगा ह्या गांवांत आयल्या उपरांत म्हाका भोगलें की फिरगज म्हणलें एक कुटुंब आसा तें कुटुंबाचें संगता मेळटना तो संतोश वेगवेगळोच आमी एकामेका एकवटी तरान जियेजे आनी आयच्या दिसांनी आमी पळोवचें जाल्यार कित्याक म्हळ्यार कोरोनाच्या कोरोना तरफेन कुटुंबां आनी मोना सांगता येयली आमी पळोवन आसा कित्याक म्हळ्यार आमकां कळीत ना फाल्यां कितें जाता म्हणून आनी असलें एकवटीत मनोभाव उरा जायत असलीं फेस्तां मोती सायबिनीचें फेस्त भोव गरजेचें आनी समेस्तांनी एकवटीत मनोभावान जिवचें गरजेचें आनी देखून मोती सायबिनीचें फेस्त आमी खंडीत जावन आचरण करी जाय आनी आमच्या भुरग्यांकय असो महत्व दाखोवन दिसय थँक्यू सकड कुटुंबा मदीं एक एकवट आसूं दी माया मोग आसूं दी आनी मरी मायांक समेस्तांक
सांबाळून वरुंदी आणि कोरोना म्हणली महामारी पीडा विघ्नस या संसारातून खबर जाऊन दी आणि सगळ्या मनशा कोळाग राखून दी म्हणून मुझे एक मागणे आणि मुझो एक संदेश मेळ्ळे. आम्ही इतल्या जणांक मेळ्ळ्या, इतल्या जणांची अभिप्राय काण गेली. पूण मी रणवे विषयांत उलयतना ताणी एक उणेपण उसारले, आळू मेळना, देंटो मेळना, आंबडे मेळना. ह्या विषयांत तूं काय म्हणटाय? वय ह्या गावांत सक्कर तरांची रांदवय मेळटा ही एक बेजाराची गजाल म्हळ्यार, आनी सगळ्यांचे एक शीन आसा की आळू देंटो आनी आंबाळे मेळना म्हणून. पूण ह्या वर्सा आमकां मेळ्ळ्या म्हायती प्रमाणे करामंत फार्म चिप, कोंकण ट्रेडर्स, मँगलोर स्टोर्स आनी राईट स्पायसांत तांणी ह्या वर्सांनी जाता जाल्यार आळू देंटो आंबाळ दिवची तयारी करता सांगला. कितल्या मापान सगळे लोकांक मेळटा गे म्हणलें म्हाका गोत्तू ना. प्रयत्न आमचे फळ देवाचे. वय गल्फांत मंत्रीफेस्त कशें आचरण करताले जायत्या सवालांक आमी प्रामाणीक तरान तुमकां जबाबी दिवचे प्रयत्न केला. आनी हें आमी युट्यूबाच्या अस्तित्व चॅनलाचेर तुमकां आमी पावयत केला आनी तुमकां पसंद जालां अशें आमी चिंतता. सादी आसा तर आमच्या कोंकणी भुरग्यांक मंत्रीफेस्ताचे आमी जानवय दिवया. सांगत आस घरा रांदवय रांदून शिरो तर जेवचे प्रयत्न करया. खूब खायात आनी जाता तर जावचे ना, जाता तर एक मेळटा तर पाणपोडी खायात. आनी एक विशय, कोरोना महामारी वरवीं आमी जायते जाणांक जायते जाण आमकां सांडून गेल्यात, तशें कोरोना वरवीं पयस रावप. तुमकां सुमेस्तां बाकी संतोश बरीच मंदिर बेस्ट आमच्या तर्फेन आनी अस्तित्वा पंगडा तर्फेन. देव बरें. देव बरें.